आज गोंयचो लोक कितें समजपा लागला. हांवें केन्ना एक फावटी असेंब्लीन स्पीच दिल्ली. आमकां लोक कितें वळखता. हांव जेन्ना आमदार आनी मंत्री आसलेलो हाका लोक कितें म्हूण वळखता. कितें म्हूण वळखता. चोर म्हूण वळखतात. हे असेंब्लीचे जे आमदार आसात पळय हे चोर म्हणटात ते. कित्याक कित्याक हें अशें चल्लां म्हणून खंय आमकां म्हणटात न्ही सगळ्यांक म्हणटात. हांवें तेन्ना विधानसभेचेर इश्यू जालो मरे व्हडलो. कित्या खातीर म्हणटा खंयचो मतदारसंघ सुशिक्षीत आसा दाखय म्हाका. बाबू आसगांवकारान एक कमेंट केलेलो आसा की आमकां पॉलिटिशियनांक सगळे चोर म्हणटा म्हणून. तो ताजो व्यक्तिगत कमेंट आसतलो. म्हाका ताजेर कांय उलोवपाचें कांयच ना. पण एक आसा की आमी हे राजकीय क्षेत्रांत आसा ती समाजीक सेवा करपाक आनी बरें करपाक जेन्ना केन्ना वता तेन्ना केन्ना केन्ना आंगार चिक्कल उसळटा. गटर मनोहर पर्रीकर सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर सदां म्हणटाले एक गटर निवळ जर करपाक जर गेलो जाल्यार गटरांत देंवचें पडटा आनी तें काडटना तुज्या आंगारूय थोडें उसळटा मागीर तूं निवळ जाता. सो ओगीच आसतात पळय न्ही त्यो गोश्टी आमी आमकां हांगा लावन घेनात.